काँग्रेसीचें सरकार आयलें जाल्यार गोंयचे एसटीक दितले राजकीय आरक्षण. गोंयचो फुडलो मुख्यमंत्री एसटी समाजाचो करपाची काँग्रेसीची तयारी. एससी एसटी फुडाऱ्यांचो लोकसभा वेंचणुकेक इंडिया आघाडीक तेंको. उटक खंय बीजेपीचें पॅनल. मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशनात 16 संघटना ते आमचे बरोबर एसटी फुडाऱ्यांचो दावो. लोकसभा वेंचणुकेच्या मतदानाक गोंय पुलीस तयार. उत्तर दक्षिणेक कडक सुरक्षा वेवस्था. केंद्राच्यो आनीक 13 बटालियन गोंयांत. डीजीपी उलयलो, फाल्यां सांजे जाहीर प्रचार सोंपता. म्हादय विशीं स्पश्ट भुमिका घेतात त्या उमेदवारांकूच मतां मारची. म्हादय बचावाचे फुडारी निर्मला सावंताचो उलो. म्हादयचो विशय संसदेत काडपी खंय उमेदवारच जाय. बंद पडिल्लो संजीवनी सहकारी साखर कारखानो 100% सुरू जातलो. मुख्यमंत्र्याचें उतर. आचारसंहिता सोंपले उपरांत दूदसागरार वतले जिपींचोय प्रस्न तडीक लावपाची घोशणा. आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकाराचो मोदीक तेंको. आपल्याचेर अन्याय तरी खंय मोदी म्हत्वाचो. दीपक पावसकाराचो बीजेपीक. मय श्रीकृष्ण परबाचो इंडिया आघाडीक तेंको. म्हापशा बोडगेश्वर देवळाच्यो फंडपेटयो फुडपी चोरांक 6 दिसां भितर अटक. चोरांतलो एकलो बांगलादेशी. रायगड पुलिसांनी 4 जाणांक उखल्ले. 7 लाख कॅश, 3 मोबायल जप्त.